Hello students, today we will be learning a new lesson, that is irrigation. So what is irrigation? The artificial supply of water to fields is called irrigation. Artificial म्हणजे man-made आणि मनीस जो आपले शेत शिंपपाक खातीर जे मशीन वापरता किंवा जी टेक्निक वापरता, that is called as the irrigation. So as I have given you the definition of irrigation, that is the artificial supply of water to fields is called irrigation. Water for irrigation in Goa is stored in storage tanks, natural springs, bandaras, wells, lakes and dams. So ह्यांचे जे पिक्चर्स आसा ते फुडल्या स्लायड्सान घातलेले आसा, ते जसो व्हिडिओ फुडें वयतलो तसो आमी पळयतले. Now let us see what about storage tanks. Goa has a number of storage tanks. Rainwater from the monsoons is stored in these tanks to irrigate the rabi crops. Sometimes it is used for cultivation in the Kharif season too. Over 400 storage tanks are found mostly in the talukas of Salset and Bardes. So storage tanks म्हणले की ते व्हडली उदकाची टाकी. So ही जी उदकाची टाकी आसा ती नोव्हेंबर किंवा डिसेंबरान आमी जेन्ना भिकणां घालता किंवा खंयची भाजी रोयता जाल्यार तेका सुद्दां उदक दिवपाक उदकाचें प्रोविजन करपाक हेल्प करता. तशेंच पावसाच्या दिसांनी सुद्दां हे जे उदक खंयच्याय जाग्यार जर सारकें पावना किंवा मेळना किंवा चड जाता जाल्यारूय हे जे टँक्स आसा स्टोरेज टँक्स ते वेगवेगळ्या तरेन वेगवेगळो यूज आमी करपाक शकता. Now in Ponda Taluka, spring tanks help to irrigate the rice fields and areca nut groves. These springs tanks are ponds that supply water through pumps. This type of irrigation is common in Khazan lands and other low-lying areas. जो स्प्रिंग टँक्स जे आसात पळय ते कितें करता, हे रायस फिल्ड आसा म्हणटकच जेन्ना कापणी बी जाता भाताची त्याच्या उपरांत कांय भात जे आसता पळय कापणी करतना ते जमनीन पडटा आनी जमनीन जेन्ना ओलसाण आसता एक सादारण ऑक्टोबर म्हयन्यान सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हयन्यान तेन्ना कितें जाता, हे जे कण जे आसता पळय ते परत तांकां कोंब येता आनी मागीर परत ते भात तयार जाता. सो अशा तरेच्या शेताक सुद्दां आमी स्टोरेज टँक्सांत वयल्यान आमी उदक तयार आमी करपाक उदक आमी दिवपाक शकता. नेक्स्ट वी हॅव, सो ज्या जाग्यार अशा तरेचे भात तयार जाता किंवा ज्या जाग्यार चड सामकी खुशखुशीत अशी माती ना जाल्यार हे जे स्टोरेज टँक्स आसा पळय उदकाची टाकी व्हडल्यो व्हडल्यो तातूंतल्यान आमी उदक वापरून आमी खुबशा क्रॉप्सची आमी लागवण करपाक शकता. Now let us see natural springs. The waters of natural springs in the valleys are used to cultivate areca nut trees and bananas. Such natural springs are found at Fatarpa in Balli, Raidor in Kavalosi, Tarvale in Shiroda, Ambora in Raya, Shikerim in Kandoli, etc. The springs of Korka, Mershis and Boca de Vaca, Panaji never dry. Other springs are in Kesarwal in Salset, Salmona and Pomburfa in Bardes and Bimbal in Sattari. सो जे नॅचरल स्प्रिंग्स आसता म्हणजे ते झरी आमी म्हणटात पळय, सो ते झरीचे जे उदक आसा तें चडशे सुपारीची लागवण करपाक आनी केळींची लागवण करपाक वापरतात. आनी तातूंत भितर हे सगळीं नांवां जीं आसा पळय रायदोर मागीर फातर्पा बाळ्ळी, तरवळे शिरोडा, आंबोरा राया हे जे प्लेसीस आसा पळय हांगासर आमकां अशा तरेची नॅचरल स्प्रिंग पळोवपाक मेळटा. सो दीस इज द आर्टिफिशियल इरिगेशन. हातूंत पळयत जाल्यार एक पायप आसा आनी तातूंतल्यान भाताक कितें करता, उदक पावयता. ओके, सो दीस इज वॉट वी कॉल एज द इरिगेशन. नाव दीज आर द स्टोरेज टँक्स. सो अशी ही एक जस्ट एक हांवें तुमकां हांगासर स्लायडीन एग्जाम्पल दिलां. अशा तरेच्यो व्हडल्यो टांकयो दोंगरार आसता किंवा अशा तरेच्यो व्हडल्यो टांकयो
खंयच्या एका वयर अशा जाग्यार आसता. आतां ही तुमकां हांगासर स्लायडीन आसा ती टँक दिसता प्लास्टीकची, पूण जेन्ना उदकाची व्हडली टँक आसता तेन्ना ती व्हडली मेटलची आसता, म्हणजे लोखणाची आसता किंवा तातूंत भितर मेटल वापरलेलें आसता. ओके. Now, bandharas. Bandharas are small masonry dams built for storing water. These bandharas help in irrigation by taking the water to the fields. There are many such bandharas in Goa. So, फाटली जी आमी टँक पळयली त्या टँकांतल्यान सुद्दां आमी शेतान इरिगेट करपाक शकता. अशेंच ना की आमकां व्हडली उदकाची टाकी जाय किंवा व्हडली दोंगरार बांदलेली जाय. आमी ह्या टाकयेन सुद्दां आमी इरिगेट करपाक शकता. तशेंच बंदारास जे आसा, आमी शेतान जर गेले जाल्यार वी कॅन सी स्मॉल एक मेर कशी दिसता आमकां, ताका आमी बांद म्हणटा. सो बांदांतल्यान कितें जाता, जें उदक जें आसा पळय तें आमी जायत्या कुणग्यान आमी घालून इरिगेट करपाक शकता. Then wells. Well irrigation is found in low-lying coastal areas in the talukas of Pernem and Bades. Water from the well is lifted either by hand, lat, or through pumps. So most of the times irrigation from well is done from the pumps. आनी पंपांतल्यानूच इरिगेट खुबशें जाता. सो पेडणे आनी बार्देस ह्या तालुक्यान चडशें इरिगेशन जें आसा, चडशें उदक शेतान पावयता हे बांयतल्यान. Next, lakes. Sometimes spring and rainwater gets collected in large hollow lines. These form a lake. The important lakes of Goa are Mayam, Chimbal, Karambolem, Kalapur, Kakoda and Kurchade. So these are the important lakes of Goa. आणि जर तुम्ही मय जर विजीट केले जाल्यार तुम्ही पळयलां आसतलें की एकाच जाग्यार किंवा येद्या व्हडल्या जाग्यार उदक सांठोवन उरता. खुबशे झरी एका कडेन येवन हे जेन्ना एका खंयच्याय जाग्याचेर येवन एक्युमुलेट जाता, एकठांय जाता, ताका त्या जाग्यार आमी लेक म्हणटा. सो ह्या तलावांतल्यान उदक जें आसा तें शेतांनी पावयतात. तशेंच खंयच्या जाग्यार जर उदक ना जाल्यार थंय उदक पावोवपाची सोय सुद्दां करपाक जाता. डॅम. A dam is a wall built across a river to store water. Dams are either built of stone, mud or concrete. Okay, so हांगासर example of dams. So आमी वेल म्हणजे बांयतल्यान कशें इरिगेट करता त्याचे एक्झाम्पल हे इमेजीस तुमकां पळोवन कळ्ळे आसतली. मागीर हे बंदारास. सो अशा तरेचे बंदारास सुद्दां बांदपाक शकता किंवा शेतान गेले जाल्यार शेतान आमी मेर बी घालता पळय गुण्याची बी, जाल्यार ते सुद्दां बंदारास अशें जाता. सो हियर एक्झाम्पल ऑफ लेक. आनी हे नॅचरल स्प्रींग म्हणजे आमी झर बी म्हणटा पळय तें. Now water is collected this way is taken to the fields with the help of canals. The main irrigation project in Goa are the Saravali project, the Tilari project and the Anjune project. सो डॅम्सांतल्यान उदक जें नळांतल्यान बी आमकां उदक मेळटा पळय इट इज बेजिकली सप्लायड फ्रॉम द डॅम्स. सो जेन्ना डॅम्सांतल्यान उदक दिवपाचो टर्न येता तेन्ना कॅनल्स वापरता आनी फ्रॉम दोज कॅनल्स वी गेट आवर वॉटर इन आवर हावजीस. सो मेन प्रोजेक्ट जो आसा पळय गोंयान तो आसा साळावली डॅम, मागीर आसा तिळारी प्रोजेक्ट आनी हो अंजुना डॅम. दीज आर द मेन इम्पॉर्टंट इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इन गोवा. वॉटर सप्लाय स्किम्स. द आसनोरा ट्रीटमेंट प्लांट टेक्स वॉटर फ्रॉम रिवर आसनोरा अँड द अंजुने इरिगेशन प्रोजेक्ट. इट सप्लायज वॉटर फॉर ड्रिंकिंग टू म्हापसा, बिचोली, तिवीम एक्सेट्रा. द अदर ट्रीटमेंट प्लांट इज एट सांकेलीम. इट गेट्स वॉटर फ्रॉम रिवर वाळवंटी. सो ही वॉटर सप्लाय स्कीम म्हणजे कितें सांग की एक आयडिया, एक टेक्नीक टू प्रोवायड वॉटर टू सम places of Goa or places of any region. Okay, so from Asnora and the Anjune irrigation project, water is given to the Mapsa, Bicholim and Thivim. Then in South Goa, there is a water treatment plant at Opa Water Works near Ponda. It gets water from river Khandepar.
It supplies drinking water to Margao, Panaji, Vasco da Gama and Ponda. It also supplies water to industries and the Marmugao port. So South Goa कितें आसा ओपा वॉटर वर्क आसा आणि नॉर्थ गोवाक जो आसा पळय इट इज आस्नोरा ट्रिटमेंट प्लांट. सो हे जे ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा पळय ते कितें करता ते उदक जे आसा पळय ते ज्या ज्या जाग्याक उदक जाय त्या त्या जाग्यार उदक पावयता, बऱ्या तरेचे बरे क्वॉलिटीचे उदक पावयता. So where it is located in South Goa, the Opa water works. It is near Ponda and it gets water from the river Khandipar and it supplies water to Madgaon, Panje, Vasco da Gama, Ponda आणि मार्मुगांव हांगासर सुद्दां हे उदक पावयता. ओके, सो दिस वॉज द लेसन रिगार्डींग द इरिगेशन. उदकाचे कितें कितें वापर आसा आनी तें उदक कशा तरेन वापरपाक शकता आमी, खंयच्या खंयच्या गजाली वापरून खंयचे खंयचे टॅक्निक्स वापरून आमी उदक वापरूं शकता हें आमी ह्या चॅप्टरान शिकले. म्हणटकच तुमी एक होमवर्क करपाक शकता की तुमच्या घरा कडेन उदकाचे कितें कितें वापर जाता, कसलो कसलो वापर जाता हें तुमी तुमच्या नोटबुकान बरोवपाक शकता. आनी कितलेय वापर सुद्दां तुमी बरयले, सपोज इंटरनेटार सुद्दां तुमकां खूब खूब युजीस ऑफ वॉटर मेळ्ळे जाल्यार ते सुद्दां तुमी तुमच्या नोटबुकान बरोवपाक शकता. ओके स्टुडंट्स, सो हियर वी फिनिश अवर दीस लेसन. थँक यू.